आम्ही जर युनाइट असा 500, 300, 200 लोकांक काय जावपाक ना. इफेक्ट 5 लाख लोकांक जाता. 5 लाख लोकांमधून 50,000 सुद्धा लोक जर सपोज देवलो न्हू, एक दिसान प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. आणि म्हाका दिसता आमचे कडेन जी कापासिटी आहा पळय गोंयकारांचो. Let us bring all the goals on ground before the assembly starts. अरे रेड्यानो, बीजेपी सरकार तुम्ही कोणाचो रूल फॉलो करता? If Portugal is saying that your birth is registered and you are considered a citizen there, who the bloody hell are you, Indian government, to apply that Portuguese law? तुमका law ना रे? अरे रेड्यानो आणि पाड्यानो, बीजेपी सरकार, find out the number of people who have been registering their birth. Why are they registering? तुमच्यांनी सोंटोणान पाड पडलान तुम्ही पोकरून हाडले म्हणून ते ती वचोंक सोदता मरे. हा? Another thing, let me tell you, again and again we are running. 15 दिसांनी येतलो सेंटराक सांगूंक जाय या दुकर 40 जाण बोरल्या न्हू असेंब्ली. हा? Minus the opposition, can't they put a proposal straight away to the ministry and tell them, look, this case is special? Huh? Why can't you speak on behalf of Goans? You Tukor, you are our servants. Remember that. All of you politicians, and when you come with folded hands, damn your money and your what you have robbed, you are my servant and you should do my job. एक दुसरे जाले. आता तिसरे हांव कितें म्हणूंक सोदता, the issue of Portuguese passport will not be solved by meetings and more meetings. This was only an awareness meeting. हांगासर कोण लॉयर आहलो मरे? राधा आहलो. This will be solved only through a court of law. And I don't know much of law, but I'll tell you one thing. And I have got my marriage registered by M.S. Uzgonkar गेलो तो त्या आगेर. आणि जे भाशेन तू पळय कोणेन स्पिकरान म्हणला हे सगळे लॉयर पळय हा ते सरकाराच्या बोकान वचत आहा म्हणून सांगला. सारखे हा ते. Don't you have the balls of the law on you? M.V. Elizabeth versus Haravan Trading. Check up this full case, and on the basis of this case, you can get all those revoked passports given back again. And please, we are not going to run around in circles, and yacha paya pod and teja paya pod, ye dukar mare, I mean adlenga. They are servants. So the last resort, go to courts and slap them by the judge. हे इल्लो दीस आम्ही धांवता मरे अबे रे पावसान फार्मर आहा तांकां कोंब येयलो आसतलो. वतानान हितून धरल्या तांकां. एवरी डे देर इज प्रॉब्लेम. एवरी डे वी आर रनिंग टू कोर्ट. फायनली अबे एकलो बोलला विजय सरदेसाय तुका सांगता बेस्ट वी हॅव अ कोर्ट मॉनिटर्ड गव्हर्नमेंट ओनली नाव. ओके वी हॅड इनफ. We can't run every day to courts and die in courts like Claude Alvarez said. So I hope the bloody Sarkar is listening and their spies are listening and no more molestation cases on me. Dukrano. Here to fight for our OCI rights. I don't think we should even use the word fight. We don't need to fight when we are born with this OCI. This is our birthright, which everybody has said, and which everybody should accept the fact that we are born with this OCI right and nobody can take it. Now why do we do Portuguese passports and why do people go? Is the government providing us that much of benefit what the other countries are providing? आमचो लोक कित्याक वयता बायला गांवांनी आपल्याचे पोट भरपाक इले तोरीक जोडपाक आनी आपल्याची घोडां बांदपाक वा कितें करपाक, which people were not able to do when they were in Goa. I know so many people, to my personal knowledge, who did not have houses, who did not have anything, and today by going abroad they have built their own houses, they have started with their own business, and this is the reason why we want this people go abroad. What are the salaries paid by the government?
are they in thousands? Maybe 10 to 15,000 maximum. And किरे जोडटा आमच्या बायलो गांव 1 लाख or 1.5 लाख तरी minimum जोडटात आसतले. And after paying all their taxes and the rent and everything, maybe what they get in their hand, maybe savings will be at least 50,000. Can we do this in Goa? I don't think. So therefore, I feel and I request and I appeal to the government that we cannot lose our OCI rights, and this OCI right has to be maintained. Thank you. आज प्रवासी भारत दिवस आणि म्हाका दिसता आज सारको मुहूर्त हिंदू धर्मान आमी मुहूर्त म्हणून चूज करतात. काजार जाता तो टायम सारको आसूंक जाय. आज बरो दीस आहा आनी म्हाका दिसता ह्या दिसाक हो इश्यू जो गोवन डायस्पोराक लागता, आमची जी अस्मिताय आहा, जो आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा अस्मिताय प्रधानमंत्र्यान दिल्या म्हणून. Our identity has been given by the Prime Minister, that is what our Chief Minister says. It is a fact that his identity has been given by the Prime Minister. It is not Goa's identity. Goa's identity is that Portuguese ruled us. One of it is because the Portuguese ruled us. We have a distinct history. We have a distinct identity. And that part of that distinct identity is that ki amka हे पोर्तुगेज पासपोर्ट घेवपाची फॅसिलिटी आमकां पोर्तुगेज सरकारान दिल्ली आनी इंडियन सरकारान एक्सेप्ट केल्ले आहा. आज फॉरेन अफेअर्स मिनिस्टर जो आसा, आतांचो फॉरेन अफेअर्स मिनिस्टर जयकृष्णन, कोण तो जयशंकर म्हणटा की इट इज अंडर कन्सिडरेशन. सो आय थिंक आज मेरेन खूब जाण जे लोक नॅशनलिस्ट म्हणटात ते ड्युअल सिटीजनशीप जावची ना अशें म्हणून सोदतात. म्हाका हें कळना कितें. आय थिंक वी हॅव टू हिट द नेल ऑन द हेड अँड क्लियरली आस्क फॉर ड्युअल सिटीजनशीप, बिकॉज द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया इज नॉट सेइंग वी आर नॉट गिविंग ड्युअल सिटीजनशीप. दे आर सेइंग इट इज अंडर कन्सिडरेशन. सो वेन इट इज अंडर कन्सिडरेशन, आय थिंक एज अ लॉ मेकर, एज अन MLA, I will move a resolution, as आमचो Carlos Alvarez can draft it better, a private member resolution saying that the government of India should give dual citizenship to Goans. अजून काय वाईट जायना. ड्युअल सिटीजनशीप खूप देश दितात आणि गोंयची आमची आयडेंटिटी, आमचो इतिहास असो आहा, आवर डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी मेक्स अस क्वॉलिफाईड फॉर दिस ड्युअल सिटीजनशीप. अजून वाईट काय नाही. अजून पोर्तुगेज पासपोर्ट कोणे घेतलो म्हळ्यार तो एंटी नॅशनल जायना. ताणें घेतला कित्याक तो ताका दिता आनी ताका दिरेत आहा, ताका कायद्यान तो दिल्लो आहा. सो हातून लज काय ना पोर्तुगेज पासपोर्ट घेतलो म्हणून. सो पोर्तुगेज पासपोर्ट ज्या लोकांनी घेतला, हो घेतला कित्याक आमकां इतिहास कसो आहा. आज थंय अर्निंग बरें जाता, हें जाता, हांगा आमचे जॉब ते दिवंक शकता, जॉबांक पयशे घेवन जॉब विकतात, ह्यो खूब वस्तू आहा. पूण ताजेर हांव उलोवंक वचना. एज अ MLA, एज अ लॉ मेकर, लेट अस only talk about the law. The law is that it is possible. Government of India is still not saying that we are not considering dual citizenship. So dual citizenship, if it can be considered, let us move it from the Goa Legislative Assembly की dual citizenship दिवची म्हणून. आणि हे मूव करून सरकारने आपले क्लियर सांगचे. कित्याक सरकारा भितरूय एक मंत्री आहा जो आज हांगा आसूंक जाय आशिल्लो कायद्यान पळोवंक गेले जाल्यार. सो आमकां वी आर एक्चुअली talking in favor of a minister from the present government. So सरकाराच्या विरुद्ध काय नाही. तांचे भितर एक मंत्री आहा जो ही फॅसिलिटी घेवपाक फुडें गेल्लो, ताणें रेजिस्टर केल्लें. सो तातूंत चूक काय ना. तांच्या मंत्र्याकूच आमी सपोर्ट करतात. सो हें सांगून हें मातशें हांव इतलोच बॅकग्रावंड सांगता. नाल्यार सगळेंच जर आज हांगा उलयलें जाल्यार एसेंब्लीन काय उलोवंक उरचें ना. एक तुमकां हांव इतलेंच सांगता की वी आर इन सॉलिडॅरिटी विथ दीस कॉज. This is a cause of the diaspora and this is a cause of Goans. जे गोंयकार भायर गेले, भितर गेले, हांगा रावले, भायर गेले, सगळे आमी फायनली गोंयकार आणि गोंयकारपणा खातीर आमकां दिसता की हो इश्यू आमी फुडें व्हरूंक जाय आनी हो फुडें इश्यू फुडें व्हरपाक हांव हे एसेंब्लीन आसतलो. इतलें हांव उतर दिता. म्हाका दिसता सोशल एक्टिविस्ट, हांव सोशल एक्टिविस्ट म्हणच्या पेक्षा जशें म्हाका दिसता गोंय स्वतंत्र जावपाक ज्या फ्रीडम फायटरांनी चळवळ केली, तशेंच आज गोंय सांबाळपाक जे आज काही आमचे शंकर पुलजी बाब, प्रतिमा बाब, रामा बाब, मारियानो असे खुबशे जांकां आमी एक्टिविस्ट म्हणटा, पूण म्हाज्या दृश्टीन एक्टिविस्टच्या पेक्षा ते मोठे ते हांगा सगळे उपस्थित आसा. आनी समस्त गोंयच्या वाठारांच्यान हांगा उपस्थित सगळे म्हजे गोंयकारांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार.
पयली सुवातेर म्हाका दिसता ह्या मुद्द्याचेर OCI जो हाडटा म्हणजे म्हाका दिसता हे इतिहासान केन्ना जावना अशा प्रत्येक इश्यूक लोकांक रस्त्यार वयचें पडटा ही दुखद गोश्ट आनी हे भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक हेजें कांयच पडून गेल्लें ना. OCI जी सिस्टम आसा जशें खुबश्या जाणांनी म्हणटा तो आमचो हक्क जशें आमी आज गोंयांत कॉमन सिव्हील कोड वापरता तो प्रत्येक गोंयकाराक तेजो फायदो जाता तशाच पद्दतीची OCI सिस्टम आनी आमचे गोंयकार आज आपली फॅमिली सोडून म्हणजे भायर देशांनी कित्याक वयता की तांकां हांगा खंय तरी प्रॉपर जॉब ना प्रॉपर इन्कम ना त्या खातीर ते आपली फॅमिली त्याग करून सॅक्रिफायस करून भायल्या देशांनी वयता आनी खुबशे गोंयकार आपल्या फॅमिलीकूय बरोबर घेवन वयता. त्या खातीर म्हाका दिसता की OCI जी सिस्टम आसा ही प्रत्येक गोंयकाराचो हक्क आसा की सरकारान आज खंय तरी काबार करपाचो प्रयत्न चालू केल्लो आसा आनी ताका आमी सगळ्यांनी एकजुटीन विरोध करपाची गरज आसा. आमी म्हणटा की सरकार आमी पळयतात खूब वेळा वेगळे वेगळे अमेंडमेंट रातीन हाडटा कारण खुबशे कायदे चेंज करता त्यांच्या फायद्या खातीर. फाटल्या दिसांनी खंय तरी आमी पळयलें की एक कायदो चेंज केलो 2 स्टेटी खातीर गोंया खातीर आनी आनीक खंयच्या स्टेटी खातीर जे फॉरेस्ट लँड आसा थंय खंय तरी घरां बांदपाचो कायदो चेंज केलो तो वेगळो विशय. पूण मुद्दो कितें म्हणटा की सरकाराक तर जाय न्ही जाल्यार सरकार रात्यान खुबश्यो गोश्टी करूं शकता. आमी पळयल्ली आसा खुबशी अमेंडमेंटां सरकारान हाडलेली आसा आनी हो जो आज OCIचो जे तेंच्यांनी आघात केल्लो आसा OCI काबार करपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा तेजो परिणाम आमच्या गोंयकारांचे खुबशा मोठ्या प्रमाणात गोंयकारांचेर जावपाचो आसा. त्या खातीर जशें शंकर पोल्जीन म्हणलें की जशें 5 लाख आमच्या गोंयकारांक ह्या OCIचो बेनिफीट जाता आनी OCIचो बेनिफीट जर 5 लाख लोकांक जाता तर ते फक्त 10% लोक म्हणजे 10% म्हणजे 50,000 लोक रस्त्यार एका दिसा आयले जाल्यार हो प्रश्न मिटतलो. हांव शंकर पोल्जीच्या ह्या मताक पूर्ण सहमत आसा. आनी दुसरी गोश्ट आमी आज म्हणटा की जे आमचे हांगा गोंयांत हांव गोंयचेच उलयता कारण अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो आमचो गोंयांत नंबर 2 आसा आमी देशांत. हांगा लोकांक भुरग्यांक आमच्या शिकलेल्या भुरग्यांक जॉब ना त्या खातीर आमचे भुरगे भायर वयता आनी भायर गेल्या नंतर जे ते इन्कम हाडटा ते खंय तरी तो आमचो गोंयचे इकॉनॉमीक तेजो खंय तरी एक स्ट्रेंथन जावपाक तेजो यूज जाता. त्या खातीर सरकारान आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय करचो न्हू अशी म्हजी मागणी आसा. आनी समस्त गोंयकारांक एक उलो मारता की आमी आज सगळ्या धर्माचे जातीचे लोक एकोपान हांगा रावता आनी जशे OCIची बेनिफीट हे सगळ्या जाती धर्माचे लोक घेता अशें न्हू की एकटोच घेता अशें ना सगळ्या जाती धर्माचे लोक घेता. त्या खातीर आमी एकोपान हो प्रश्न आमचो प्रत्येक गोंयकाराचो हो प्रश्न आज हो प्रश्न आज ह्या स्तरार आसा फुडें आनीक आमच्या येणाऱ्या पिढीकूय खंय तरी त्रास जावंक शकता. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकी कडेन येवन ह्या लढ्याक हो लढो चालू दवरचो पडटलो जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत. सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद. धाडटाले सो हिंग परमनंट बोर्ड लायला सो एवरीबडी शूड कीप नोट ऑफ दीस. आता खुबच्या फुड्यान येता कितें सांगो तो आझाद मैदानारूच जाला आनी आझाद मैदानारूच न्हिदता आनी आझाद मैदानारूच ब्रेकफास्ट बी कोत्ता दिसता. आय थिंक लास्ट 2-3 days people have been seeing him here only. He is none other than Dharechi Katur. Who's that? Rama Kankonkar. पूण खुबशे भितून अशेय भुरगे आसलेले जे सोरोपीन आपली लायफ पिड्ड्यार करताले आनी तांकां तेंच्या फ्रेंडांनी एकामेकाक आमकां गोंयकारांक एक मनान हें आहा की आमकां एकामेकाची दया सोमती येता. दया येतकूच मागीर एकामेकाक हेल्प करपाक सुद्दां आमी फुडें कितें अशें करून एकामेकाक हेल्प करून एकामेकाचो संवसार बरो जावपाक जाय म्हणून ते भायर गेले आनी भायर वचून तेंचें आयज मेजर योगदान आसा कित्याक तो जो पयसो हांगासर येता तो गोंयांक आमकां यूज जाता. कितें आमी म्हणटाले की आमी हांगासरलेच लोक टॅक्स भरता म्हणून ना जे 5-6 लाख लोक भायर आहा गोंयच्या भायर आहा ते जे पयसो धाडटा पळय तुका जो आमचो बजेट आहा न्हू तितले पयशे जावंक शकता ते पळोवंक वचत जाल्यार आनी तेंचें खरें योगदान आसा. ते भायल्या गोंयकारांचें खरें योगदान आहे गोंया खातीर कित्याक ते आपल्या फॅमिली पासून लांब गेले मायभूमी पासून लांब गेले. कितलेशे कातारिस्ट आनी तियात्रिस्ट आमी पळयता जे थंय बसून कातारां बरयता हे गोंया बद्दल एक्टिविस्टां बद्दल बरयता पॉलिटिशियनां बद्दल बरयता कितें सगळ्यांचो मोग आहा कितें आनी आयज ते लोकांक आमी सेपरेट करपाक सोदता. कोण हे सरकार आमच्या गोंयच्या सीएमान हेचेर इजिली डिसिजन घेवं येता कित्याक सांग आमचे जे MP जे आमी धाडलेले आहा ते सेंटराक बसून गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन उलयल्ले म्हणून आनी एक्चुअली आयज हे जर लोक उलयत जाल्यार हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. कित्याक सांग OCI जो आहा न्हू कितें हो गोंयकारांचो हक्क. आमी तुमकां खबर आसतलें की खुबशे
एक्टिविस्ट डिमांड करतात की आमकां गोंयांत स्पेशल स्टेटस जाय म्हणून. स्पेशल स्टेटस कित्याक जाय? आमची एक युनीक आयडेंटिटी आहा. आमकां लिबरेशन मेळटकूच मागीर आमी इंडियन विलीन जाले. कितें तेच्या पयलीं आमची संस्कृती टोटल डिफरंट आहा. आनी आयज जे आमी आमचे जे लोक जे भायर आहा तांकां जर सपोज ह्या पद्दतीन जर सपोज बिट्रे करता जाल्यार हो एक अन्याय. आनी हो अन्याय सरकार जाणून बुजून करता काय म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक सांग, जे प्रॉब्लेम इजिली सॉल्व जाता न्हू ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. हांव जाल्यार इतलेंच मागता की 2 तारखेक आतां असेंब्ली आसा, 40 MLA आसा. कितें सगळे लोकांनी आपापले MLA वचून मेळोन हे प्रॉब्लेम तांकां सांगपाक जाय. आनी हो इशू जो आहा, हो मुद्दो जो आहा, हो असेंब्लीन रेज जावपाक जाय. असेंब्लीन रेज जायत आनी एक MLA जर सपोज तेंच्यांनी निश्चय करीत की हो प्रॉब्लेम आमकां सॉल्व जालो जावं, ना जाल्यार आमी सगळे गोंयकार आखे रस्त्यार देंवतले म्हणून जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. हे सगळे राजकारण्यांच्या हातीन आसा. कितें आनी हे काम तुमचें. आयज पळय आमी प्रतिमान अपील केल्ली, मारियनान अपील केल्लेली, मागीर हांवें अपील केल्लेली, सदानंद वांयगणकरान अपील केल्लेली, वॉल्टर बाबान अपील केल्ली, सगळ्यांनी अपील केल्ली. पूण जावं तसो लोक येवंक ना. हो आमचो विकनस. आमी म्हाज्या हिसपान जाल्यार हक्का खातीर आमी डिवायड जावपाक जायना. आयज हांव कोळशाचें जें एजिटेशन झगडटा न्हू, कितें आय एम अ टोटल फेलियर. कित्याक सांग, आमच्या लोकां मदीं युनिटी ना म्हणून. पूण लास्ट मेरेन जो मेरेन स्वत तो मेरेन झगडटलो. सो आयज जर आमी युनिटी जर थेयली न्हू जाल्यार खंयचेय प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. आमी जर युनायट आसा, 500, 300, 200 लोकांक कांय जावपाक ना. इफेक्ट 5 लाख लोकांक जाता. 5 लाख लोकां मदीं 50,000 सुद्दां लोक जर सपोज देंवलो न्हू, एक दिसान प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. आनी म्हाका दिसता आमचे कडेन जी कापासिटी आहा पळय गोंयकारां कडेन, सो जर आमी युनायट जाले जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो गो म्हाका दिसता. देव बरें करूं. थँक्यू. की ते 5-5 जाणांची फॅमिली चलयता. 5-5 जाणांची फॅमिली चलयता. आनी हेंकां तर तेंचो रायट्स दिना जाल्यार आमी रस्त्यार लोक येतले आनी आमची परिस्थिती जी आहा पळय ती झारखंडाच्या खूब फास्ट जातली हे लक्षात घेवना. आमी एक गजाल सांगूंक सोदता. शंकर बाबान उलयले, समीर गोंयकार उलयले, सगळ्यांनी उलयले, युनिटी ही खूब गरजेची गजाल. आनी युनिटी कशी जातली? युनिटी एकूच कारणा खातीर जावंक शकता. आयज 2 तरेचे लोक, 2 तरेन लोकांक सकयल घातलेले लोक आयिल्ले आसात. एक, जे लोक हांगासर जॉब मेळना म्हणून भायर गेल्ले आसात, ते OCI कार्डाक लागून झगडटात. आनी एक लोक जेचे कडेन जॉब नाशिल्लो, जेचे कडेन शेत आशिल्ले, जमीन आशिल्ले, ते जमनीचेर शुगर कॅन रचताले ते लोक लढटा हांगासर. तांकां ताळयो मारपाची गरज आसा. काल राज्यान ते हांगासर आसा. आज जरी इमॅजिन करा, जरी तर हे लोक इशूक लागून झगडटा, पोटाक लागून झगडटा, जरी तर OCIचे पोटाक लागून झगडटा, जरी तर खांडेपारचे लोक पोटाक लागून झगडटा, जरी तर बोगाचे लोक पोटाक लागून झगडटा, जरी तर नावशेचे लोक नुस्तेकार भाव पोटाक लागून झगडटा, जरी तर गोंयभर अमुरपाचे लोक जावं, खंय जावं, सांगेवले लोक जावं पोटाक लागून झगडटा, दारबंदराचे लोक पोटाक लागून झगडटा, आमी सगळे लोक तर पोटाक लागून झगडटा, जाल्यार ते एका दिसा आमी पोटाक लागून एकठांय येवंक शकता काय ना? आमी विचार करपाची गरज आसा. केनेडी बाब, एंथनी बाब, this issue should not be Goan's issue, cannot be just OCI. Goan's issue should be about pot. Potak lago. We all, I will coordinate with you. Let us bring all the Goans on ground before the assembly starts. Thank you so much.